पॉलिटिकल आसात पूण काणकोणच्यान खुबशे लोक आयले ते प्रेमाबाई आयले जे लोक म्हाका बरे वळखतात ताका लागून ते आयले आनी खोतीगांव गांवडोंगरी मागीर लोलये श्रीस्थळ पंचायतीचे आनी म्युन्सिपाल्टीचे खूब जाण लोक म्हज्या घरा कडेन काल येवन गेले. म्हणजे फुडली कितें कॉन्टेस्ट करपाक तुमी तयारी आसा आतां? हय, फाटले 2022 सुद्दां हांव कॉन्टेस्ट करूंक सोदतालो आनी तुमी सगळे जाणा हांव कॉन्टेस्ट करूंक सोदतालो म्हणून, पूण तिकीट मेळूना म्हणून मागीर हांव फाटीं जालो आनी ह्या खेपेकूय हांव बऱ्यापैकी तिकीटाक ट्राय करता काँग्रेस तिकीटीक आनी शक्यतो मेळपाची आशा आसा आनी कॉन्टेस्ट करतलो. पूण काँग्रेसीमध्येच कितलेशेच उमेदवार ह्या पयलीं तयार जाल्ले. काँग्रेसीचे लोक तृणमूल काँग्रेसीक रावले आनी अशें काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट आसलो जनार्दन भंडारी ताका कोण सपोर्ट करूंक पावलो ना. अशें तुमकां सपोर्ट ह्या फावटी ते करतले दिसता तुमकां? पण फाटल्या खेपेक सुद्दां म्हाका बऱ्यापैकी सपोर्ट आशिल्लो आनी अजुनूय काणकोणकार खुबशे म्हणटा की फाटल्या खेपेक म्हाका तिकीट मेळयल्यार जाल्यार हांव जिखतलो म्हणून, जिखून येतलो अशें ते अजुनूय म्हणटात आनी ताका लागून म्हाका दिसता की अजुनूय काणकोणा काँग्रेस तिकीट जर म्हाका मेळत जाल्यार हांव जिखपाची शक्यता खूब आसा आनी जिखतलो हें अशें दिसता म्हाका. कित्याक लागून इतलो कॉन्फिडन्स आसा तुमकां? पण लोक म्हज्या बरोबर आसा, खुबशे लोक जे म्हाका वळखतात आनी जे म्हाका वळखतात ते सगळे म्हज्या बरोबर आसा आनी लोक जाणा की हांव कितें तरी करूंक शकता म्हणून काणकोणाक लागून. खुबशे गोश्टी पळयत जाल्यार हांगा काणकोणान कांयच ना आनी ताका लागून अशें दिसता की लोकांक एक समज आसा की हांव कितें तरी करूंक शकतलो म्हणून आनी तें करून दाखयतलो. भाई काणकोणचे 59 बूथ आसा आनी 59 बुथांतल्यान सुमार 34,000 मतदार आसा काणकोणाक. अशे वेळार 59 बुथाचें आतां इलेक्शन केन्ना डिक्लेअर जातलें सांगपाक ना. 2027 वर्साचें इलेक्शन एक 6 म्हयन्यांत जावं शकता, 8 म्हयन्यांत. पूण हे 59 बुथांचेर तुमी पावपाक शकतले, वचपाक शकतले? आमी ऑलरेडी त्या बुथांचेर पाविल्ले आसा. 59 बुथाचेर सगळ्या बुथांचेर आमी पाविल्ले आसा आनी आज काणकोणा ब्लॉकाचें इंडक्शन जावपाचें आसा. ब्लॉक प्रेसिडेंट ऑलरेडी डिसायड जाल्ले आसा. सगळ्या बुथांचेर कार्यकर्ते दवरपाचे तें सगळें ठरिल्लें आसा आनी ह्या खेपेक काँग्रेस खूब फुडें आसा. तयारी तांची बरी मजबुतीन चल्ल्या आनी ताका लागून म्हाका दिसता हें सगळें आमचे कडेन शक्य जातलें. देसाय कम्युनिटी तुमी देसाय कम्युनिटींतल्यान तुमी येता. अशें वेळाचेर तुमचे बरोबर देसाय कम्युनिटी उरतले दिसता तुमकां? 100% उरतले. म्हाका दिसता देसाय कम्युनिटी म्हज्या बरोबर रावतले आनी म्हज्या बरोबरूच आसतले अशें म्हाका दिसता आनी आसतले. तुम्ही आतांच म्हणटात आमी पुस्तकाची काडटले, महिला कमिटी काडटले. तुम्ही लोकां पर्यंत कितपत वचपा प्रयत्न आसतलो? लोक तुमकां तरी हे करतले काय कितें लागीं घेतले काय कितें? कारण ते वेगवेगळे तरेचे आमिशी दाखयतात. काय ते म्हाजे घर योजना म्हणजेली, काणकोणांत आनी समता म्हणजेली, मागीर रोजगार यात्रा तर कित करताले. बट दुसरी कशें आसा तांचे एक ते एक संघटीतपणान ते वावुरतात. तुमी हातूंतल्यान मुखार प्रयत्न तुमचो जातले काय कितें 4-5 म्हयन्यां 5-6 म्हयन्यां? पळय, खंयचोय मनीस जेन्ना इलेक्शनाक उबो रावता तो बेश्टीत खोटी आशा अशी बाळगून तो इलेक्शनाक उबो रावना. ताजे कडेन कितें तरी कॉन्फिडन्स आसल्या शिवाय तो रावतना. दुसरें म्हणजे आज काणकोणा जे लोक प्रतिनिधी आसात तांच्या बद्दल तुमकां बरें खबर आसतलें की तांकां कित पर्यंत सपोर्ट आसा तो. जरी तांचे कडेन हे सगळे संघटना आसा तांचे कडेन पूण त्या लोकांक ते जाय तें पावना. ताका लागून खुबशे लोक हे आसा मातशे निराश आसा. हय, आनी ताका लागून म्हाका दिसता गैरसमज वाडलेलो आसा आनी लोकांकूय दिसता की नवो कोण तरी जावपाक जाय म्हणून. आनी ते सगळे हें जर गृहीत धरत जाल्यार म्हाका दिसता की आमकां बऱ्यापैकी चान्स आसतलो आनी जातलें तें. फाटली निवडणुकी वेळार कितें जालें की डिवायड जाल्ली वोट्स सगळी. पळयलां 64% वोट्स डिवायड जाल्ले. डिवायड जाल्ली आनी ताका लागून कितें आसा मतां फुटली. ती मतां फुटलो जो मतां एकठांय संघटीत एकठांय रावपाक जाय. ह्या दृश्टींतल्यान तुमी प्रयत्न करपाक जाय. ते 4-5 जर कॅन्डिडेट जर रावले लास्ट खेपे सारके जाल्यार ती परिस्थिती अशी जावंक शकता न्ही. म्हणजे तुमी त्या दृश्टींतल्यान प्रयत्न करपाक जाय अशें तुमकां दिसता. तुमी कितपत तुमी पण फाटल्या खेपेक तुमी बरो प्रश्न विचारलो. फाटल्या खेपेक जर पळयत जाल्यार इतलीं मतां फुटल्या पळय न्हय. जी मतां मेळ्ळ्या त्या मतान ते जिखून आयल्या ही खूब कमी मतां आसा. सो जी फुटलीं ताका मीपणां खूब आशिल्लें न्हय की प्रत्येक मनशाक दिसलें की आपूण जिखूंक शकता कित्याक ते प्रस्थापीत नेते
जे पहिल्यांदा जिखून आयिल्ले राविल्ले आमदार जाल्ले तांकां दिसलें की आपूण परत जिखूंक शकता म्हणून. पूण आतां तांकां भोवतेक कळ्ळां की ते सगळे परत जर रावत जाल्यार जिखचे ना म्हणून. सो आमी सगळे पर्यंत प्रयत्न करता की युनायटेडली फायट दिवपाक म्हणटा तुमी, युनायटेडली सगळे मेळून. हय सगळे मेळून इट शूड बी वेकली 1 to 1 or 2-1 अशें फायट जावपाक जे पयलीं कॅन्डिडेट रावले पळय गेले इलेक्शनान 2022 तेंचे कडेन बी तुमी संपर्क दवरलो काय तेंचे? म्हजो सगळ्या कडेन संपर्क आसा. आज रमेश बाबाचो बर्थडे आसा ताका सुद्दां हांवें विश केला. संपर्क सगळ्या कडेन आसा आनी दवरतोच पडटा तो. मदीं दुसरो पर्याय ना, बीजेपीक दुसरो पर्याय ना अशें म्हणून सगळ्यान म्हणटा. इवन तुमचे देसाय कम्युनिटीचे लोक म्हणटा पर्याय ना म्हणून. तुमी पर्याय जावं शकता काय कितें? कोणाक लागून? रमेश तवडकराक तुमी पर्याय जावं शकता काय कितें? बीजेपी तुमी पर्याय जावं शकता काय कितें? काँग्रेसीची एक तुमी नेते जाल्ल्यान 100% पर्याय ना असो कांयच ना. कितें कोणूच हांगा परमनंट रावपाक येवना. केन्ना ना केन्ना तरी कोणाक वचचेच पडटलें कळ्ळें. आनी ताका त्या असल्या प्रत्येक गोश्टीक पर्याय म्हणटा तो आसताच आनी पर्याय आसा. तुमी हो पर्याय जावपाक शकता म्हणजे तुमी हो पर्याय ऑप्शन डेफिनेटली वचूंक शकता.